लोकशाय थंयच आसा. लोकशाय आमची सारखी चलना. विधानसभेचे अधिवेशना वर्षाक उण्यात उणे 3 महिने चलची अशी शिफारस आसा सभापतींच्या परिषदेची. आमची विधानसभा वर्षाक 1 महिनोय चलना. ही लोकशाही न्हय किंवा ही लोकशाहीची अधोगती. आता ही लोकशाहीची अधोगती जी झाल्या ताजो विचार खरें म्हणत जाल्यार मुक्ती बरोबरच करूंक जाय आशिल्लो. कारण मुक्तीक 60 वर्सां जाल्यात तशीच लोकशाहीकय 60 वर्सां जाल्यात. कारण मुक्ती वांगडाच आमच्या वाट्याक लोकशाय आयली. पूण तशें घडूंक ना. लोकशाहीचो विचारच जावंक ना, लोकशाहीचो अभ्यासूय जावंक ना. एक खरें, गोंयच्या मुक्ती आदी आमकां लोकशाहीचो कसलोच अणभव नाशिल्लो. 450 वर्सां पुर्तुगेजांचें राज्य आसूं वा ताजे पयलींच्यो कितल्योश्यो राजवटी आसूं, लोकशाय आमी भोगलीच ना. ताका लागून लोकशाहीचो अणभव आमकां नाशिल्लो. मुक्ती पसून तो सुरू जालो. आता एक तुळो करया भुरगें आनी लोकशाय. लोकशाय मुक्ती जाली तेन्ना जन्म जालो तिचो आनी ती हळूहळू भुरग्या भशेन वाडत गेली. आतां भुरगेपणांत व्हडलीशी समजणी नासता. भुरगें फकाणांय करता, भुरगें मस्तीय करता आनी ताका लागून तेन्नाची लोकशाय कशा कशी चल्ली जाल्यार व्हडलेशें अजाप दिसना. पूण 1987 वर्सा जेन्ना गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो तेन्ना आमची लोकशाय 26 वर्सांची जाली. आतां 26 वर्सां हें कांय भुरगेपण न्हय. 26 वर्सांचेर मनशाक समजणी येता. 26 वर्सांचेर मनशाक आपली जापसालदारकी कितें हें समजता. पूण तें गोंयच्या संबंदान घडलें ना. मागीर आनीक वर्सां गेलीं. आनीक 60 वर्सां डिसेंबरांत पूर्ण जालीं फाटल्या. ह्या 60 वर्सांचो लोकशायेचो ग्राफ काडून पळयत जाल्यार तो वयर गेल्लो दिसत ना. तो सकल आनी सकल सकल वचत आसा. हाजो अर्थूच असो की आमचे लोकशायेची अधोगती जायत आसा. आता हाजेर उपाय आसा काय कितें? हाजेर उपाय आसा. आनी तो उपाय शाणेपणान जर केलो जाल्यारच त्या उपायाचो उपेग जावं येता.